प्रितीच्यानो तुमकां सगल्यांक देवाच्या कृपेन आनी मोगान बोलिल्ली सांज हांव दिता. ह्या मिसाच्या बलिदानान ह्या इंतेसां पासत आमी मागतल्या रुबी मिरांडा आनी ताचो कुटुंब मागोंक लायता बरी भलायकी. खेरेत भाशेन हे इंतेसां आमच्या मनान आमी दवरुया आनी आमची मागणी ह्या वेदी मुखार घालून ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात आमी दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, भागवत जुवा पावलोन दुसऱ्यान सोडूनदाराचो राखणो ह्या अपोस्तोलीक शिटकावणेक भागवत तुजें जेजूचो आनी मारेचो तशेंच पवित्र सभेचो कशे तरेन सांबाळ केलो तें स्पश्टपणी सांगलां. देवाच्या बोडव्यान सांगलोलें तशेंच भागवत तुजेन केलें. पवित्र सभेच्या 2 शास्त्रांनी आदीं सावन ताका सोडूनदाराचो राखणो म्हूण पातळलेलो आसा. ताणें सोडवणेच्या येजवणेक वांटो घेतलो. सगल्यांनी ताची राखण आनी आसरो सोदचो असो उलो ह्या शिटकावणेक भागवत जुवा पावलोन दिलोलो आसा. आयज आमी ह्या मिसाक वांटो घेतना भागवत तुजेचे शेगूण आपणावून सदांच ताचे राखणे खाला आमी जिवूंक बापाचें बोड आमकां मागुया. आनी आतां ह्या मिसाच्या बलिदानान बरे भाशेन वांटो घेवंक आमची पातकां ओळखून घेवन देवा लागीं बोगसणी मागुया. पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पवित्र देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मोसोल्यांचो सांगता मनान शत्रू तोंडार विस्तारून वायटा दाखलो बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हेर म्हजो पयलीं सदां संवाद मरे सगळ्या देवतांक आनी वखदांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देव आमच्या मोगाल बापा, मनशा स्वयं ताचे पुरविल्ले बोडबिके परोस वर्तें करून तुवें उबारले.
उतरावर मोगान आनी काकलुतीन तुवें आमची सोडवण केली म्हूण उगडास दवर. पवित्र स्नानाच्या गुटा वरवीं नव्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. तर आमचे जिणेन तुजे कुरपेची देणी तूं सदांकाल सांबाळून दवर. या मी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुज्या संगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससनान. आमेन. दोदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलू आनी ताचे सांगाती तापासातान तारवार बसून पानवे पिलीच्या पेरागाक गेले. हांगा तांकां सोडून जुवांव जेरुसल्यान वतलो. पूण हेर सगळे पेरागाक तावन फुडें बसून पिसिडेच्या आंकितियो पावले आनी सोनवारा दिसाक देवस्थानान भितर सरून थंय बसले. समोर दिसले आनी प्रवादाचे पुस्तकांतले वाचप जातूच देवस्थानाचे अधिकाऱ्यांनी तांकां असो निरोप धाडलो. भावांनो, तुमकां खोशी जाल्यार तुमचे पुजेक अभिशेक करून येयात. पावलू उबो रावलो आनी आपल्या हातान खुणा करून ताणें म्हटलें, इस्रायेलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतल्यांनो, आख्ख्या इस्रायल गोंयचेर देवान आमकां पुर्जा विचून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तान आसली तेन्ना ताची तांणी एक पोरजा उखोवन केली आनी व्हडल्या पोतबेन तांकां थंयसरली भायर काडली. 40 वर्सां तांणी तांकां हरोण्यान सांबाळली. कानान 7 राष्ट्रांचो बोस करतोच सुमार 450 वर्सां पर्यंत तांचो देश इस्रायेलांक दिलो. हे उपरांत सामेल प्रवादी हे पर्यंत तांणी तांकां नितीदार दिले. मागीर राजा मागलो आनी देवा 40 वर्सां पर्यंत तांकां बेजामीच्या कुळाचो किशीचो पूत साऊल दिलो. मागीर ताका निकडायल्या उपरांत ताचो राजा जावन देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं कवाय दिवन म्हटलें, म्हज्या काळजाच्या सारको म्हाका जेसीचो पूत दाविदाक मेळ्ळा. सगळे म्हजे कुशो तो करतलो. आपले बासावणे प्रमाणे दाविदाचे सोतींतलो देवान इस्रायेला जेजू सोरवंडार उपजयलो. जुवावान आख्खे इस्रायल पोरचे जिवीत बोदगोलपाचें स्नान परगोटलें. तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपले जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुवावान म्हटलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हू. म्हज्या फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वेद्यो सोडूंक म्हाका फावना. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जावन दी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्या. सगळीं म्हणुया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. पिळगेचे पिळगेन तुजे विस्वाशीपण परगोटतलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो हीर केलो म्हूण हांव जाणा. जसो सोड तसो तुजे विस्वाशीपण तुवें थंय ओकोण करून दवरलां. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. दाविदाक म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळा आनीक म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलां.
म्हजो हात सादोत ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोट करतलो. जाबा तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलो. म्हजे विस्वासीपण आनीक म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनीक म्हजे नांवान तो जैतिवण जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनीक म्हजें तारणाचें खडप. जाबा तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाखाणटलो. उद्गाराक उबी रावया. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तूं विस्वाशी गोवार, मेलेल्यांतलो माडगोडो, दया माया करून तुज्या रोगतान तुवें धुली आमची पातकां. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus always forever. Jesus. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबा. हेरोड मरतूच हांवचितूच देवदूत इजिप्तान झुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडलो. ताणें अशें म्हटलें, उठ, बालकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायल देसान परतो वच, कित्याक बालकाचो जीव काडूंक सोदताले ते मरून गेले. तो उठलो आनी बालकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायल देसान परत गेलो. पूण आपल्या बापाय हेरोडीचे सुवातेर आर्केलाव जुदेयांत राजवट चलयता म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो आनी स्वप्नांत आपणाक असो शिडकायलो म्हणून गालिलिया प्रांतांत गेलो. थंय नाजारेत म्हणटात त्या नगरांत ताणें तिकाण केलें. ताका नाजारेतकार म्हूण नांव पडटलें अशें प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें तें उतर पाळोवन आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदीच्या बाबा भयणानो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा सोडवंडराचो राखणदार वा सोडवंडराचो राखणो, गार्डियन ऑफ द रिडीमर. हो टायटल पाप साहेबान फ्रांसिसान वापरला. पूण पाप साहेब फ्रांसीस पयलो न्हू हो टायटल हो तोकटो जुजेक सान जुजेक दिवंक. 1989 वर्सा आमचो आदलो पाप साहेब जोआंव पावलो ताणें हो तोकटो दिलोलो. म्हणटच ह्या पाप साहेबान आपली चीट बरयली आनी त्या चिटीचें नांव ताणें घातलें रिडेम्पटोरीस कुस्तोस, म्हणजे गार्डियन ऑफ द रिडीमर, म्हणजे सोडवंडराचो राखणो. कित्या पासत? कित्याक 100 वर्सां पयलीं आदलो पाप साहेब लिओ द 13 ताणें एक चीट बरयलेली क्वाम प्लुरिस आनी ह्या चिटीचो 100 वर्सांचो उगडास काडून 1989 वर्सा पाप साहेबान रिडेम्पटोरीस कुस्तोस हो डॉक्युमेंट भायर काडलो आनी हो तोकटो दिलो. आनी हो तोकटो आतां पाप साहेब फ्रांसीस वापरता
जेन्ना पात्रीस कोर दिये ही चीट बाप साहेबाची हें वरस सांजुसेक भेटयता आनी चीट दिता हातून तो वापरता म्हणटच कित्या पासत हो टायटल हो तोपतो सांज जुजेक दिला जुजे आमी जाणा फॉस्टर फादर ऑफ जीजस म्हणजे ह्या संवसारांत ताच्या उद्देशीन जेजू ह्या संवसारांत जल्माक येवंक ना पूण देवान ताका नेमला एक कार्य करूंक एक ड्युटी करूंक आनी बरे भाशेन सगल्यो ड्युटी सगळी जबाबदारी ताणें पाडली देखून ताका हो तोपतो दिला गार्डियन ऑफ द रिडीमर म्हणजे राखणो सोडवंडराचो आनी कसल्यो ड्युटी पयल्या सुवातेर धर्मा प्रमाणे ते कायदे पळय आसले एक बापाय कसो तो पाळटा जेजू जालो 8 दीस जाले उपरांत सर्कमसिशन म्हणटा तें आसलें तें कायद्या प्रमाणे धर्मीक कायद्या प्रमाणे तो पाळटा ताच्या उपरांत आमी पळयता जेजूक सांगलेलें जुजेक सांगलेलें जेजू म्हूण ताका नांव दी म्हूण आनी हें नांव ताका दिता मागीर प्रसूत जाले त्या दिसांनी आमी पळयता एक बापाय कसो जबाबदारी घेवन आंकवार मारेक सांगात दिता जेजू ह्या संवसारान भितर सरोंक जाय तो कोस्ट काडटा उस्के काडटा आनी वावरूय कोत्ता आनी मागीर जेजू सांडले उपरांत देव मंदिरांत आंकवार मारयान जुजे दोगांय सांगातात परतून चलोन वचून कितली जबाबदारी कितलो हुस्को ते दाखयतात आनी ताच्या पयलीं आमी जाणो जेन्ना हे तेगराय येता जेजूक भोजूंक हेरोड पातशाय सैनिकांक धाडटा भुरग्यांक मारून त्या भिरांतीन बाळका जेजूक घेवन इजिप्ताक वेतात आनी केदें व्हडलें टेन्शन दुसरो गांव दुसरो देश चलोन वचोंक जाय कितले त्रास पूण जुजे आपली जबाबदारी दाखयता ही टेक्स हीज रेस्पॉन्सिबिलिटी व्हेरी फेथफुली आनी ताकाच लागून हो तोपतो ताका राखणदार हो राखणो इजिप्ताक गेले उपरांत कितले कोस्ट लायफ वॉज नॉट इजी आमी सोजमतांव हे सगळे सांत भोग पळय आसा आमी सोजमतांव आंकवार मारिया जुजे देवान तांकां विचून काडली म्हणून तांचें लायफ एकदम बरें जालें नो इनफॅक्ट इट जस्ट ऑपोजीट तांच्या जिवितान कोस्ट पळय आयल्या ते आमच्या जिविताक सोर करूंक जायना आवर लायफ टुडे इज इजी कम्फर्टेबल वी हॅव ऑल द फॅसिलिटीज सगल्यो सवलती आमकां मेवता पूण त्या टायमार फॅसिलिटीज नासतना दुडू नासतना कम्फर्ट नासतना तरी विस्वाशी रावंक देवाच्या कुशेक एक व्हडलें देणें आनी ह्या सगळ्या वस्तूंक लागून ताका हो तोपतो दिला राखणो वो राखणदार आनी नाजारेताक जेजू वाडटा आसतना एक तोबियाची सर्वीस करून जेजूय शिंकता आनी जुजे ताका शिकयता आनी बायबल आमकां म्हणटा जेजू जाणवायेन आनी बोर्डान वाडलो ही ग्रू इन विजडम एंड इन स्ट्रेंथ इन फेवर ऑफ द लॉर्ड प्रितीचे बाबणो हे नोवेनाचे दीस सांज जुजेचे बोग करून उलो कोत्ता आमच्या बापायांक काल आमी सांगला एनीबडी कॅन बिकम अ डॅडी बट एवरीबडी कॅनॉट बिकम अ फादर जेन्ना एक दादलो मनीस लग्न जालोलो मनीस बापाय जालोलो मनीस जिविताची जबाबदारी घेता कुटुंबाची जबाबदारी घेता कुटुंबाचे हुस्केकून ती काडटा तसल्या मनशाक आमच्यान बापाय म्हणूंक जाता वी कॅन कॉल हिम अ फादर बिकॉज ही एक्सेप्ट्स ऑल द रेस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांवें काल सांगलेलें आमच्या जायत्या घरांनी दिसून येता जायत्या घरांनी दिसून येता भुरगीं आसात तरी ओनात म्हणजे घरांत पाय आसा डॅडी आसा जबाबदारी घेयना घरांत दादलो मनीस आसून जबाबदारी घेना देखून भुरगीं ओनात जावंक पावता even though the father is so-called father is present in the house, the children become orphan. कित्याक भुरग्यांक तो मोग मेळना भुरग्यांक तो आदार मेळना भुरग्यांक ती बरी बूद मेळना भुरग्यांक तें मार्गदर्शन मेळना
ती अनाथ जावंक पावता इन स्पायट ऑफ हॅविंग पेरंट्स. तुमच्या बाबडे न्हू जुजे सान जुजे नोईन्स जेजूचो राखणो जालो, बट ही इज ऑल्सो आवर गार्डियन. आमचोय राखणो जाता. आनी काय बरें तुमच्या कोपेलाक ह्या वाड्याक सान जुजे तुमचो आस्कारी पात्रोन कसो तुमी केला. इज ऑल्सो पेट्रन ऑफ ऑल आवर फॅमिलीज. तुमच्या मुखार धरूंक सोदता एक तरणाटो भुरगो जाचें नांव आसलें आंद्रे. ही वॉज बॉर्न इन 1845 इन क्युबेक कॅनडा म्हणटा पळय थिंगासून. बरो भुरगो आंद्रे ल्हानूच आसतना 12 वर्सांचो आसतना माय मोत्ता. सो ही बिकम्स एन ऑर्फन अनाथ जाता ल्हान पिरायेर 12 वर्सांचे पिरायेर. पूण 12 वर्सांचो आसतना हो भुरगो आपलें जिवीत सान जुजेच्या हातान घालता आनी म्हणटा हो भुरगो सान जुजे म्हाका राखतलो, सान जुजे म्हजो राखणो. 1845 वर्स त्या दिसांनी येतो हो भुरगो. आनी मागीर तो व्हडलो व्हडलो जाता. तो मागीर एका संस्थेन भितर सोदता, होली क्रॉस कॉंग्रिगेशन. आनी थंयसर संस्थेन भितर सरले उपरांत आनी ते शिकोवप केले उपरांत शेकी तांचो वडील तांकां पोर्टर म्हणजे कितें देरा कडेन पळय सिक्युरिटी आसता एके भाशेन तसलो वावर ताका दिता. कोणें बेल मारलें, देर ओपन केलें, तांची सेवा केली. पूण जितले पावटी लोकांनी तें देर ओपन केलें, बेल मारलें आनी हो आंद्रे मागीर तो संस्थेन जॉयन जाले उपरांत आल्फ्रेड म्हणून नांव घेता. म्हणटच हो ब्रदर आल्फ्रेड जितले पावटी लोकांक थिंगासर स्विकार करतालो, आमंत्रण दिल्लें तांकां वेलकम करतालो, तो तांकां आपलें भाग्योनपण दाखयता. आनी जायतीं पिडेस्त जायतीं दुकान पळय आसलेलीं तीं ताचे लागीं येता मागणें करूंक. बेल मारतालीं, दार ओपन जालीं, तो तांचेर मागणी करतालो. आनी देवान ताच्या उतरांक पावर दिलो आनी जायतीं गूण जातालीं. पेकोवणी तांकां मेवतालीं आनी खुशालकायेन तीं घरा येतालीं आनी दुसऱ्यांक सांगतालीं. दे वर प्रेजिंग दीस आल्फ्रेड. आनी जितले पावटी लोक ताका वाताणटा, ताळयो मारता, कित्याक तो गूण करता, पेकोवणी दिता म्हणून, तो म्हणटालो इट वॉज नॉट मी, आय एम ओन्ली अ लिटल डॉग ऑफ सेंट जोसेफ. आय एम ओन्ली अ लिटल डॉग ऑफ सेंट जोसेफ. म्हणजे हांव ल्हानसो पेटो सान जुजेचो तुमचे मदें वावर करता. ह्या संवसारांत पॅन्डेमीक जाला, जायतो लोक पियेला, जायतो लोक कोस्तावता, हॉस्पिटलान पावला, बेडी ना, मेडिसिन्स घोडे उणे जायत सांगोंक जायना, जायती भिरांत आयल्या. ह्या काळार, ह्या भिरांकूळ काळार आमगे आमचें जिवीत भाग्योन जुजे वा सान जुजेच्या हातान घालून बापाक गोपूंक जाय. सान जुजे इज ऑल्सो द पेट्रन ऑफ द सिक एंड द डायिंग. जी कोण पळय पिडेंत आसात, जी कोण मोरोंक पावता, भोव करून जी कोण पळय मोरोंक पावता, त्या वेळार सान जुजे उलो करूंक जाय. सायबा सान जुजे ह्या मरणाच्या आकांताच्या वेळार तूं आमकां पाव. आदल्या तेंपार आमच्या भुरगेपणांत म्हाका उगडास आसा सान जुजेचें देवसांव, सान जुजेचो मोग जायतो चलतालो. आतां भरपूर उणो जाला. जायत घोडी ताका लागून आमच्या पाप साहेबान पोत्तून हें देवसांव ह्या संवसारान येवंक सान जुजे हें वरस भेटयलां. काय बरी स्तील आहली. कोण पळय दुयेंत जाता, कोण पळय मोरोंक पावता, ताच्या कानान आमी मागणी म्हणटालीं. उलोवंक जायना, शिंतीदान ना, पूण कानान आमी सान जुजे ह्या कांद्याच्या मनाच्या वेळार तूं आमकां पाव अशी मागणी आदल्या तेंपार जाणटी करतालीं. तेच्या बाबड्यानो टायम येयला सान जुजेक पोत्तून उलो करूं, पोत्तून आमच्या गोरोब्यांनी हाडूंक, पोत्तून आमच्या पिडीन ताका उलो करूं. म्हणटच आमची पिडा भोव करून हें पॅन्डेमीक कोवीड-19 सान जुजेच्या हातान घालुया आनी आमची सगळीं कुटुंबां, आमची फामील सदांच सुरक्षीत उरोवंक भाग्योन जुजेचो आदार आनी मोजत आमी मागुया. आमेन. सगळीं आमी आतां उबी रावन आमची बांगडी बापा मुखार आमी घालुया.
फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबान, फिलीप नॅरी आमच्या बिस्बान, याज्ञिकांनी आनी महत्वाच्यांनी आपले गरजेक मार्गदर्शनान दिताना बायगोन सुजे सोरवणीचे वाटेन घेतलोल्या वाठाराचेर भोर दिवूं बापाचें बळ तांकां मागुया. तुझ्या बुद्ध्याची मागुया, दया बाबा, ही मागुया. आमच्या सरकारान गरजेचें सदांच राखण करून फावो तसलीं पावलां उबारून देवाची कृपा तांकां मागुया. तुझ्या बुद्ध्याची मागुया, दया बाबा, ही मागुया. आमी कुटुंबांनी जियेतना बायगोन सुजे आमच्या कुटुंबाचो राखणदार कसो दवरूं आनी हे वरवीं जेजू आमी लागीं सरूं आमकां बापाचें बळ मागुया. तुझ्या बुद्ध्याची मागुया, दया बाबा, ही मागुया. जिवितान येतोल्या आडकुळेंनी फुडो करून बायगोन सुजेच्या जिवितांतल्यान आमी खास करून आयच्या नोविनाचे मांडावळ करतेल्या कपेला वाडो आनी आख्खेंबायज विभागाच्या वाड्यांतली सोपूत घेवन बापाची कृपा मागुया. तुझ्या बुद्ध्याची मागुया, दया बाबा, ही मागुया. ओगेपणान आमची मागणी सांजुजाच्या नांवान बापा मुखार आमी घालुया. मोगला बापा, तुवें सांजुजाक विंचून काडलोय, न्हंयच तुज्या पुताचो राखणो जावंक, पूण आमचोय राखणो कसो करून तुवें दिलोय. ताच्या मुजतीन थोडीशींच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या, ती तूं मागून घे म्हूण आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवी आमची वेदोखात, आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोगां तूं पिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. घोवा उदक आतां हाडटा, ताकाचो समोर पिता. आमचे सुख सोबेत वता, मानून घे म्हूण विनत करता. म्हज्या मुखार बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मागत असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेत
आमच्या नेमके भूमी सोबेच्या हाताला सोबेच पोट मांडून घेऊ. बोवार्थ्या देवा आमच्या मोगाल बापा, दुंबा बोरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो पोरमोळ तुजे मुखार चडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मोल करून तुज्या बोड्या मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानान पावो ते पोरी वांटो घेवंक कोणवालायेन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काले आमी तुका वतांडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदी करून ह्या उत्तम काळा तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वातांडणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बोली जावन मारलोलो आनी तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर तलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dotaraco Sorbesporu. Povi, povi, povi. Dotaraco Sorbesporu. Sorganizowania Tudzia Twojego. Sorganizowania Tudzia Twojego. Odsługi, odsługi, odsługi Ducha Ojcu. Sobie społecznymi jedna sobie społecznymi jedna Odsługi, odsługi, odsługi Ducha Ojcu. बापा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरूंक ससंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातो सणे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बरवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबा ताचो दूत परगटुया. Jezu memo, Jezu żywot zala, Jezu nawiady Tobą. Jezu memo, Jezu żywot zala, Jezu nawiady Tobą. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आणि या जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल सुखां समोर दिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगाव सेवतेले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर दिसलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी प्राशीस आमच्या भाग्यन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्ग बरो भोवतिका प्रिती मोगान वाडोय पुन्हा जेवणपणाचो बरोबर सदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची खातलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेसाची आमी सच्च्या बलिदानान वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता हांग पार मारी देवाचे माय संगाती भाग्योन झुजे तुजो पोती भाग्योन दुर्मता आनी सौर काली तुका मनवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनान आमेन. आमच्या सदनाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थना दीर्घेन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय सांगता येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां गज आनी आमकां ताल्ले पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या चेण्यान आमी बरो भाशेन वतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कितल्या त्रासवडीक वरवीं आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनान आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची गाफलत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची गाफलत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें मृत्यूच्या म्हाका पावना पूण तुज्या रिकाचित्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
ओळयाक सदांकाल संवसार सोरोपोरयान हांव तुमच्या सांगाता आसा सोर्वेस्पराक जोय प्रार्थुया देव आमच्या सगळींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो पोळ आमच्या जिवितांत सोडय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक जोय देवाचे बड उपकार सर्वेस्पराचे So